म्हणल्यार तुका खबर आसा सगळ्यान व्हडले फेस्टिवल आमचे गोंयांत. इवन सगळे लोक आपले गांवांत वयता आनी एकामेकाक भेट दिता आनी तेन्ना हे माटोडेन जे तुका सगळे दिसता थिंगा हे बाजारांत जे सगळे दिसता ते सगळे माटोडेन आसता. लोकांचे घरां आसता, हे सगळे स्वीट्स तरेतरेचे वस्तू आनी आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी जे घडोवन हाडला तांकां खरें शाबासकी की लोकांक कितें जाय तें हिंगासून मेळटा म्हणून. आतां चतुर्थी येयले असले बाजार दिसूं येता खऱ्यांनी. म्हाका तरी दिसता इट शूड बी अ कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणून हांव सांगता एक डिजिटल प्लॅटफॉर्म आसपा जाय जे ते वचोन वर्ल्ड वायड मार्केटींग जावपा जाय. कित्याक हांव मातशें एक ग्लान्स मारला तेंचे बऱ्यांतले बरे प्रॉडक्ट आसात आनी जेन्ना बरे प्रॉडक्ट आसा मार्केटींग तरी सारकें जालें जाल्यार सगळ्यांकूच बऱ्या पडटलें आनी तांकांय उर्बा येतली आनी असले करपाक. आनी अल्टिमेटली इन ड्यू कोर्स ऑफ टायम इट इज बाउंड टू हॅपन. हे मातशें वेळ लागता कित्याक सगळे डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर वचपाक थोडें मातशें तें कठीण पडटा. पूण मातशें इंट्रस्ट घेयल्यार म्हाका दिसता DRDA कडेन हांव मागता की तेणी स्पेशल एफर्ट्स करचे सो दॅट दे प्रोडक्ट्स गो वर्ल्ड वायड एंड ऑल ओवर गोवा. हुएवर नीड्स शूड बी एबल टू गेट द बेस्ट प्रोडक्ट. कित्याक एकदां इतले तेंचे स्वादीक आसता वा इतलो स्वाद आसता तेंचे स्वीट्स म्हणनाका तरेतरेचे वस्तू म्हणनाका पीपल शूड बाय इट हेर खंयसून घेतलेले परस. आनी तेन्नाच आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप मुखार वचपाक तांकां संदी मेळटली. म्हाजी प्रयत्न चलता अंडर MSME सेक्टर वॉट एवर एसिस्टन्स दॅट इज रिक्वायर्ड. हांवें सांगलां तांकां की SH ग्रुप सेल्फ हेल्प ग्रुप SHG तांकां वयर सरपाक आनी फुडलें पावल चडपाक कितें मदत जाय ती दी म्हूण. आतां आमी सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम एज वेल एज लोकल गव्हर्मेंट स्कीम त्यो इंटेग्रेट करून केल्यार हो आज बाजार जो दिसता हेजे डबल ट्रिबल दिसतलो आनी कंटिन्युअस मार्केट आसतलें. सो तें म्हत्वाचें. सर दॅट इज अ व्हेरी बीग थिंग वॉट इज गोइंग टू हॅपन. आय थिंक एनदर मंथ्स टायम you will come to know what is happening there. For the time being about 30 women are stitching there, stitching uniforms, stitching clothes, stitching various things for government as well as for outside people. I think in due course of time that number will increase to 100 machines. Besides 100 machines we are going to make some products which are going to be exclusive. I don't want to say more and give out the secret. In one month's time you will come to know. But it will be something towards the empowerment of women. आणि तेन्ना लोकांक कळटलें आमचे बायलांची जी कला खऱ्यांनी आमी भायर काडल्यार कितें कितें बायल्यो करपाक शकतात. एंड दॅट वील हेल्प द इकॉनॉमी ऑल्सो. इट वील हेल्प द होम्स, इट वील हेल्प सोसायटी, इट वील हेल्प टू ब्रिंग अबाउट अ न्यू थिंग ऑल टुगेदर. सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक गणेश चतुर्थीचे शुभेच्छा सगळ्यांक. आणि आयज खूब बरें दिसता. सगळ्यांत पयलीं अभिनंदन करता आनी शाबासकी दिता सारथी महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप आणि तसेच DRDA डिपार्टमेंट जे सदांच महिला खातीर वावरत असतात आणि महिलांक कितें तरी कोर्स दिवन फक्त कोर्स दिना तर त्यांच्या खातीर सदांच कितें ना कितें तरी एक प्रदर्शन घडोवन हाडटात, एक्झिबिशन्स घडोवन हाडटात जेणे करून ज्या बायलांनी घरा कडेन कितें प्रॉडक्ट्स केलेले आसात ते त्यांच्या पांयार उबे रावन अनावळ करपाक सोदतले म्हणून. सो हे एक खूब बरे आणि एक गरजेचे जाल्लेले आसात. कित्याक आतांच आमी आयकलां की आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर मोविन कुदिनो जे सदांच महिला खातीर वावरता इतली वर्सां जाली तुमी पळयले आसतले तेंच्यांनी महिला भवनूय केलेलें आसा. कित्याक आतां जशें मॅडमीन म्हटलां की एक परमनंट प्लेस जाय. सो तेंच्यांनी ऑलरेडी दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन महिला खातीर एक परमनंट प्लेस केली आसा. पण आतां जशें आमचे ऑल गोवा आमी जर सोदता जाल्यार गव्हर्मेंटाचें अभिनंदन करता. गव्हर्मेंटय खूब महिला खातीर आपल्या पांयार उबे रावपाक खूब मदत करता आणि आतांच मॅडमीन सांगलां की गव्हर्मेंटान हेल्प केलेली आसा आणि जवळ प्रत्येक तालुक्यांनी असो चतुर्थी बाजार तेंच्यांनी घडोवन हाडलेलो आसा DRDA डिपार्टमेंटा थ्रू. आणि DRDA डिपार्टमेंट म्हाका दिसता चड करून जेन्नासून दिपाली मॅडम आयला तेन्नासून आणि फुललेली आसात आणि हेच्या फुडें आणि आमची सगळी मुरगांव तालुक्याची खास करून आमची चिखली, कुट्टाळी आणि सांकवाळ ह्या भागातली जी महिला आसात ती खूब एक्टीव जालेली आसात. हे आयच्या ह्या एक्झिबिशना वयल्यान तुमकां दिसून येतले आणि खूब बरें दिसता. सगळें आनंदी वातावरण आसा आणि प्रॉडक्ट्सूय तुमी मुद्दाम पळयात. आणि सगळ्यांक लागीं आव्हान करता की आता ह्या चवथीच्या बाजाराक जी आमची महिला आसात तेंच्यांनी कश्ट काडून हे तुमच्या खातीर जे केलेले आसात ते प्रॉडक्ट तुमी घेवपाक येवचे हे अशें हांव आव्हान करता आणि देव बरें करूं. गणेश चतुर्थीची शुभेच्छा. आयज आमी हांगा सारथी CLF हेंच्यांनी ऑर्गनायज केल्लेले चतुर्थी बाजाराक येयल्ली आहा. खूब उमेद जाता सगळे बायलांक इतले एक्टीव पळोवन
जे आपण स्टॉल घातलेली हा आणि फुडें सरला बरें पॅकेजींग करून ते प्रेझेंटेबल करून विकपा खातीर. सो एवरी टायम तेंची इम्प्रूवमेंट पळयलेली हा आमी. DRDAचो व्हडलो सपोर्ट आसा तांकां, सदांच आसता. आनी आमचे विलेज पंचायत चिकाली मातसो तरी आसतात तांकां, आनी हेज्या फुडें आनी बरो आसतलो तांकां आनीक बरी हेल्प करपा खातीर. आमच्या सराचे मोहीन सराच्या लिडरशिपा अंडर सदांच बायलां फुडें सरलेलीं आसा. आमची दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी एग्जाम्पल जाला, जशें मॅडमीन म्हटलां, दिपाली मॅडमीन, की आमी महिला भवन ऑलरेडी आमचो आसा हांगा. सो तांकां डिस्प्ले करपा खातीर आमी जाता तितले फुडें व्हरता तो आनीक बरी इम्प्रूवमेंट हाडून, जे खंय तांकां एक प्लेस आसतली डिस्प्ले करपाकूय, नॉट ओन्ली असले आयटम्स बट बाकी सगळे आयटम्स प्लस तेंची टॅलंट सुद्दां डिस्प्ले करपा खातीर थंय तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी प्रेजेंट करतली आमी. सो जाता इतले आमी बायलांक फुडें काडपा खातीर सपोर्ट आसतलोच आमचो, आनी अंडर सर्स लिडरशीप आमी सदां बायलां आमची फुडें आसुनी आनी अशीच एक ऑपॉर्च्युनिटी तांकां मेळत रावनी. हरशीं न्ही आमी दर वर्सा गव्हर्मेंटाच्या हाज्या फंड्सा खातीर रावन आमी ल्हान ल्हान बाजार करताली, पूण ह्या वेळार खूब हेल्प केल्लें आसा गव्हर्मेंटान. आनी 11 ठिकाणी जवळ जवळ 11 प्लेसीचेर आमकां बऱ्यांतलो बरो असो बाजार, गणपती चवथ बाजार करपा खातीर सरान ह्या फावटी सँक्शन दिल्लें आसा. आमकां फंड्सय दिल्ले आसा. SRLM जे स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन आसा तेंचें खूब हातभार आसा आमकां. दुसरें आमी NRLM अंडर ज्या बायलांक प्रोत्साहन दिवपाक जाय ते दितात आमी. हांगा आमची खुबश्यो बायलो बडींग एंटरप्रेनर्स जाल्ल्यो आसा, तांकां आमी पिचअप करतली. जशें आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर मोहीन सरान सांगलां तशें आमी तांकां डिजिटल प्लॅटफॉर्मूय दितली, ट्रेनिंगूय दितली तांकां कशें हें करपाचें. आनी सर आमी प्लॅन करता की तांचे खातीर एक अशें सेंटर जावचें जे तेणी स्वता थंय ट्रेनींग घेवचें, स्वता तांकां आमकां कोणाकूय खंय सांगलें जाल्यार तांकां थंय मेळटा अशें कळुनी. प्लस डिजिटल प्लॅटफॉर्म इज एडिशनल वी वील डू, बट ऑल्सो प्लेस where they will sell their product permanently and people will know that is a महिला मंडल्स दीस आनी तांकां सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें हें आसतलें म्हणून. सो हांव तुमकां सगळ्यांक गणेश चतुर्थीची शुभेच्छा दिता आनी हांव सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी सगळ्यांनी हांगा येवचें आनी आमच्या बायलांची उर्बा